मडगांव हांगाच्या पाय तियात्रिस्ट हॉलान सेबी डी दिवाड हांच्या नामनेच्या दुधाच्या डब्यांत या तियात्राचो 50वो सुवर्ण महोत्सवी प्रयोग दबाजांत पार पडलो. या सोहळ्याक फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाई हांणी मुखेल सोयरे म्हणून हाजरी लावली. या वेळार उलयताना तांणी तियात्र कलाकारांचे आणि दिग्दर्शकांचे वाखाणणी करून गोंयची तियात्र परंपरा आणि संस्कृती जपावपा खातीर सेबी डी दिवाड हांच्या योगदानाचो गौरव केलो. गोंयांत गोंयकारांक वालोर आसा काय गोंय व्हरून गोंयांत राज्य करता ते घाटार ते गोंय विकतात हाजो प्रश्न आहा. हाजें उत्तर सगळ्या लोकांक खबर आहा आनी उत्तर सोल्युशनय कितें आहा तें 100 म्हयन्यान मेळूंक शकता. पूण गोंयकारां मदीं एकवट हो गरजेचो. आनी जे कोण तियात्र मिडियम पळयतात आनी तियात्र मिडियमांतल्यान बदल हाडूंक सोदतात तांणी आपलो हातभार लावपाची गरज आहा. कित्याक गोंयांत बरी बदल घडली जाल्यार गोंय साल्वार जावंक शकता. नाजाल्यार गोंयांत गोंय उरचें ना, तियात्रूय उरचें ना, आमचें गोंयकारपणूय उरचें ना. आज मेरेन तियात्रा खातीर जे कोण फुडें सरल्या, जे तियात्रिस्ट आहा तांणी आमची जी संस्कृती जिती दवरल्या हांकां आमी वाखाणूंक जाय आनी हांकां जाता तितलो सपोर्ट दिवपाची गरज आहा. त्याचे वयल्यान नवे भुरगे ह्या तियात्रांत येतात. खूब भुरगे दिश्टी पडटात. एक बरी वस्त. आनीक हांव परबी दितां बाब साहेबीक आनी ताचे सगळे टिमीक. कित्याक तियात्रां कडल्यान ते आमचे गोंयकारपण फॉरवर्ड व्हरतात. हे हाजेय फुडें व्हरपा खातीर सपोर्ट जो आमचे असले राजकारणी आनी सोशल फिल्डार आशिल्ल्या लोकांतल्यान मेळपाक जाय तो म्हजे कडच्यान तरी सदांच मेळटलो अशें हांव उतर दितां. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण देव बरें करूं आनी कितलेच सेवा खातीर ताका जोडली. थँक्यू सर. मागतो आसलो शोचा डायरेक्टर. आमच्या ग्रुपाच्या वतीन हांव मागता बाय धवी कडेन एक आमचो ग्रुपाचो एक गिफ्ट बाब विजय सरदेसाच्या हातान घालून. मोबायल बाबरांनो, ही जर्नी आमी सुरू केल्ली 5 तारखेर एप्रिलाचेर आनी इस्टराचें सीजन सारकें शॉर्ट. तुमी जाणा इस्टराच्या सिजनाक 50 शो जावप म्हणल्यार इट्स अ बीग अचिवमेंट. कित्याक आमकां विलेजीन फकत 20 ते 25 शो मॅक्झिमम करून मेवतात. उरलेले बरो आसा जाल्यार मागीर हॉलांनी घाली जाल्यार तुमच्या सारको लोकांचो आदार आसा जाल्यार तो चलता. आनीक हांव कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा. पयले सुवातेर दोनया देवाक जाणें ताच्या आदारान आयज हांव 50वो शो तुमच्या मुखार दवरूंक पावला. तुम्ही जाणात म्हज्या कसल्याच प्रोडक्शनान कंदेलार सायबिणी पवित्र आत्म्याच्या आनी कंदेलार सायबिणीच्या आश्रयघरा हे सदांच आसता. जावं ते म्हजे सीडी वो म्हजो तियात्र. दोनूच इगोर्ज जे गोंयांत आसा जे होली स्पिरीट एक मारगांव आनी दिवार नारो हांव रावता पळय थंयसर तो आमचो पात्रोन होली स्पिरीट. सो पवित्र आत्म्याचें तें एक नांव घेता हांव. आनी कंदेलार सायबिणी आमची आस्कारीन आमची सायबिणी कोपेलाची. सो ही आमची विलेजीन. सो ताच्या आदारान हांव सदांच मुखार वेता आनी सांतां तुमी मुखार घालून आनी सायबीण माम्याचे जुगमान करून हो तियात्र हांवें काडलेलो. सो आयज ताजो म्हाका फोड मेळ्ळा तुमच्या आदारान. देवाक आर्गां दिता. तेच पडी बाब विजय सरदेसाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आपलो मोलादीक वेळ तो पिड्यार करून म्हज्या आमंत्रणाक उलो दिवन हांगासर आयलो. आनीक देव बरें करूं म्हणटा हांव. तुमी जाणात ते म्हणच्या पयलीं बाब विजय सरदेसाय असेंब्लीन आपलो आवाज उठयता. तुमी स्वता पासत झगडटात आनी तियात्रूय स्वता पासतच झगडटात. हांवें तुकाय आसलो एक फावटी. हांव पॉलिटिशनांत आसना. सो स्वत आसा तें तुमी सांगतात आनी आमी सांगतात. दोगांयचो मुद्दो एकूच. पूण दूख इतलीच भोगता तुमी आनी आमी केन्नाच एकीमाची शेअर करिना. तो मिनिस्टर आनी तियात्रीस्ट एकीमाचेर येवंक जाय अशें दिसना तुमकां. तांचे स्वत आमी आयकतात आनी आमचे स्वत तुमी आयकूंक जाय. सो दोगांयचो मुद्दो एकूच म्हणल्यार ह्या दिसांनी बरो आवाज जो गाजता तुमकां आमी पळयतात.